एज अ प्रेसिडेंट ऑफ द BJP मंडळ कळंगुटान तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय कशें आसा, तो आमचो पक्षाचो आमदार आनी डिसिजन खंयसून कॉन्टेस्ट करप सगळ्यांक इंडिपेंडंट रायट आसा. आनी आमी तरी सद्या पक्षाचें काम चालू आहा. आमचें मेंबरशीप जावं बूथ कमिटीज हे आमचें संघटन म्हणून आमी गट करव्याचो काम चालू आहा आमचे कडेन. आनी आमदाराक अशें दिसता तेका थंयसर तेका बरो स्कोप आहा, थंय तेका निवडून येवंक शकता जाल्यार तेचेर इंडिपेंडंट तेचें डिसिजन, तितून आमी कांय करूंक शकना. पूण एज अ प्रेसिडेंट आमी संघटन म्हणून काम करतले, मजबूत करतले आनी येणाऱ्या काळान जे 27 पक्ष आमकां जो कॅन्डिडेट म्हणून दितले त्याच्या फाटल्यान आमी रावतले आनी निवडून हाडपाचो पूर्ण प्रयत्न करतले. हितून कितें BJPचेर भितरले भितर कितें नाराजगी आसा असो निर्णय घेवपाक? ना, आतां तेचेर हांव कांय सांगूंक शकना, कारण तो आमदार, आमी पक्षाचे कार्यकर्ते आनी डिसिजन तेणेन घेतला. सो एज अ मंडळ अध्यक्ष म्हणून तुमी सरा कडेन उलयताले बी? आमी उलयतले, सरा कडेन उलयतले आनी तेचे कितें व्यू आहा ते पळयतले. पक्षय म्हाका दिसता पक्षय उलयतले तेचे कडेन आनी कितें पक्ष मातसो डिसिजन घेतले.